नमस्कार. हें सुब्राय पै मेमोरियल स्कूल. हें स्कूल 1910 कुणपै म्हूण एक मम्मान स्थापन केलें. मंगळूरांतू कॅनरा बँक आनी कॅनरा इन्स्टिट्यूशन्स आसा पळय ते बांदून कितलीकी जनाक तांगेले जीवन उद्धार केलें तसले श्री आंबेंबळ सुब्राव पै हांगेल्या उडगासा खातीर हें स्कूल स्थापन केलें. दोन 2003 हें स्कूल उद्धार करता म्हणून एक संरक्षणा समिती रचन केली. सुरवेक हें स्कूल कंचिकांबळ देवस्थानाचे बिल्डिंगांतू चलत आशिल्लें. 1915 एक नवें कट्टड बांदून आत खंयचे बिल्डिंग आसा पळय त्या बिल्डिंगांतू स्कूल शिफ्ट केलें. मस्त चांग रितीर लोअर प्रायमरी स्कुलाचे क्लासेस पुरा हांगा जात आशिल्ले. केला वर्सां नंतर गुणपै मामाक ह्या स्कुलाचे मॅनेजमेंट केरळ सरकाराक दिवंक तसले अनिवार्य परिस्थिती आयल्या. थोडे वर्स गव्हर्मेंटांनी हें स्कूल चलयलें जाल्यार तांकां चेडूवान येवचे संख्ये ಕೊರತೆ जावन म्हळ्यार उणीपण स्कूलच राबून गेला. सगळ्यांक नमस्कार. म्हजें नांव एडवोकेट रामनारायण प्रभू. हांव हे स्कूल गुणपै सुब्राय पै मेमोरियल स्कूल ताजे संरक्षण समितीचो वायस प्रेसिडेंट. आतां म्हजे लागीं बेसल्या श्री राजाराम गोविंद शेणाय, അദ്ദേഹം हे संरक्षण समितीचो प्रेसिडेंट. तशीच राधाकृष्ण कामत मामू हे संरक्षण समितीचो सेक्रेटरी आणि सुधाकर मामू जॉईंट सेक्रेटरी. ही संरक्षण समिती आम्ही फॉर्म केलेली 2003 हे स्कूल हांगिल्ले हे गुणपै हांगिल्ले मम्मान हांगा एस्टाब्लिश केल्ले ते 1910 कालघट्टांत हे एस्टाब्लिश केल्लें. हे स्कूल हे कॅनरा स्कूल तशीच कॅनरा बँकाचो स्थापक जावन आशिल्ले अम्मंबाळ सुब्राय पै मम्माले स्मरण जायंत हांगा आरंभिल्ले हांगा केरळांतू. तशी उणे काळ गव्हर्मेंटान चमकेन जाल्यार ते स्कूल जायते नवे स्कूलांक गेम दिवन चेडू नाय दिवन स्कूल राबून गेल्ले. तशी हे बिल्डींग संरक्षीत करून नातिने गव्हर्मेंटान नशिंजान वच्चे आरंभिले. तशी आसली साहजिक गुणपै सुब्राय पै मेमोरियल स्कूल संरक्षण समिती म्हणून आम्ही एक समिती फॉर्म केलेली. ते समितीचे आभिमुख्यारी एक 1 year बॅक एक 50 lakhs एक्सपेंड करून आम्ही तेची परणे तेची स्टाईल आरी रिनोवेट केले. ते छान ते संरक्षण समिती आता मुखार वता जायते प्रोजेक्ट हे हांगा आम्ही हाडताय असे हे बिल्डिंगांतू. तावळी चांग एक अंचिकम्मळ गावाचे हृदय भागाक 36 cents ऑफ प्रॉपर्टी आणि नियरली 6,000 square feet बिल्डिंग हांगास വളരെ വാല്യുബിൾ नियरली 18 crores वर्थ प्रॉपर्टी आता आमगेले हातां आस. ते आमगेले एर्नाकुलम तिरुमल देवस्थानाचे ट्रस्टीज आता हांगाचे वन ऑफ दी ट्रस्टी हांगाचे एक्स ऑफिशियो प्रेसिडेंट. तावळी 2 रिप्रेझेंटेटिव्ह एर्नाकुलम तिरुमल देवस्थानाचे हांगास तावळी ते प्रेसिडेंट आस. ते नंतर एक मेंबर आस. तशी अंचिकम्मळ तिरुमल देवस्थान एर्नाकुलम तिरुमल देवस्थानाचे कैवशम नाल्या पोसेशन आसा ही एंटायर प्रॉपर्टी हे बिल्डिंग हे चांग समाजाक प्रयोजन जावन आशिल्ले जायती काय हांगा करूं आशिल्ले पद्धतीகள் आसाय. एर्नाकुलम TTD देवस्थानाचे ट्रस्टी ह्या समितीचे एक्स ऑफिशियो मेंबर जावनूय आसाची. ह्या देवस्थानाक ह्या स्कुलाचे एक स्वाधीनताय आसा. नमस्कार. हांव राजाराम गोविंद शेणाय आज प्रेसिडेंट हांगा स्कुलाचो. म्हाका दोन उत्तर सांगूस म्हळ्यार
आम्ही अशी स्कूल रिनोवेट करून तरी आम्ही अशी स्वामायला सांगितले आम्ही अशी स्कूल स्टार्ट करू होताय अशी म्हणून तर मी कॅनरा स्कूल जन टाइप जानू स्कूल जन प्लॅन सांगते स्वाम्यान सांगितलं आता अरे तुम्ही सनरी दिरी तुम्ही आता आराम आहे म्हणून तसे आम्ही प्ले स्कूल दबळाचे अंडर जानू एक TD वाघदेवता प्ले स्कूल म्हणून आराम मिळ्या ताजेपासून सांगूच त्या नाव के सेल म्हळाई त्या एक चरित्र सणाची एक आमगे सुधींद्र तीर्थ स्वामी असेल आपल्या एक 25 वर्ष पुढे आम्ही सीक सनरी दिर आराम घेऊया म्हणून स्टार्ट करू होते रे सी नाव निघले ते दुस दिले नाव तर या TD वाघदेवता म्हणून तेसे आम्ही आता देवस्थानान दर येयले तिकून TD वाघदेवता स्कूल म्हणून नाव घाले ते एक छान संतोष असतं त्यांची नाव आमकां स्वाम्यान दिलेलं दिलाय आमकां रिटेन करू दिले तिकून तशी जी स्कूल आमचो अशी प्ले स्कूल आराम मिले आता नियरली 30 स्टुडंट्स संचना चिरडू डेली येताय तंतु मेनली कोंकणीस बाकीचे 20% एक या एरिया हिंदू एरिया दुखून त्यांनी असे हिंदी जन मागिरी संगोस म्हणा या स्कूल पासून ओल्ड स्टुडंट्स हांगा मस्त जाण शिकून गेले असे त्यांनी केन्नाय दिलाय आमकां या स्कूल एक लेगीत डेव्हलप करता जान म्हळ्यार लग्गी लेवल आम्ही वताय आम्ही कॅनरा स्कूल जन टाइप करून आमगे विंगड्स तयार दिलाय हांगा दिलाय करून विंगड्स तयारी आमकां देवळा आसताय आम्ही एक नेक्स्ट लेवलार वचपाचें प्लॅन करता प्रपोजल चुमकदस उलोवच्याक मागीर ओल्ड स्टुडंट्सा पासून ते सांगले म्हळ्यार हांगा आमकां तुमी शिकूंक गेले देखून हांगा येदे फंड्स आम्ही एक्सपेक्ट करताय तुमकां केन्नाय दिलाय चांग दिसून हांगे पळोव्यात इतकी जाल्ले म्हणून एक्चुअली आम्ही ते केली आम्ही कसं सेटअप केल्या या केरला स्टाईल एट्टिकेट म्हणताय तशी आम्ही त्याच रिटेन केले एक आर्किओलॉजी एफेक्ट मेळचे खातीर येयला अतिशयोत्तल तुमकां हांगा के शिकोवन दवरले म्हणून एर्नाकुलम कोणेय दिलाय परगामच्या आळ दिलाय येयले दिलाय हे स्कूलेन चोमका तुमकां केन्ना दिलाय पार्किंग स्पेसस ಏನು ಅಂಸಂಗುನು ಮಿಗೆ ದೋನ್ ತರಬೇತ നമസ്കാരം ഈ സ്കൂൾ ഏക 40 വർഷം മുർത്തം ആറാമ്പിൽ ജില്ലയിൽ ഇടയ്ക്കതും ಸ್ವಲ್ಪ ಡ್ಯಾಮೇಜ್ ಆಂಡ ಬಂಗೆಲ್ಲೆ ಅತ್ತ ದುಶ್ಚೇರ ಮೇರಿ ನೋವಿತ್ತು ಕೋರ್ನು ಈ ಸಮ್ಮರ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಫಸ್ಟ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಕೆಲ್ಲ ಮಗರ್ ಪ್ಲೇ ಸ್ಕೂಲ್ ಡೇ ಕೇರ್ ದೇದು ನೀ ಗುಡೈ ಏಜ್ ಕೂಟಂತ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಕೋರ್ಗಾಮ ಕ್ರೋಸ ಎಕರ್ತೇಲಿ ಜೂನ್ ಅನ್ಸುಂತೆ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಕೋರ್ಗಾಮ ಸ ಮಗರ್ ಈ ಸ್ಕೂಲ್ ಅಂದು ಕೂಡ ലോവർ പ്രൈമറി സ്കൂൾ വരെ നടന്നെത്താലത് ആമ ഞങ്ങൾ സിക്കില്ല സാർ എല്ലാ ലോവർ പ്രൈമറി സ്കൂൾ വരെ നടന്നെത്താൽ ഇടയ്ക്കതോറ മുൻകല്ലെടുത്ത് ആ ചെയ്ത അത് ചങ്ങ നിലക്ക് നടത്തിക്കുമ്പോൾ കമലാക്കറാന്ത് അമ്മ ಈ ಕಮಿಟಿ ಅಂತೂ ಆತುಗಲ್ಲ ಮಗರಿ ಹೇಗಿತ್ತು ಮಳೆ ಅದು ಅಮ್ಗೆಲ್ದ ಬೆಳಂದೆಲ್ಲ ಈ ವಸಂತೋತ್ಸವ ನಡೆದೆತ್ತ ते वसंतोत्सवाक परगाम सगुनी गमकारी दिले परगाम सगुनी मस्त लोक येता तुमकां कोणाकय जाल्यार ते परगाम सगुनी इल्लेला हांग वसंतोत्सवांत भाग घेवयात जाय जाल्यार आमकां स्कूलेक हेंचे वचात आमकां ಸ್ವಲ್ಪ फंड आसा पूण हांव आसा जाल्यार ही तुमकां सट्टार सहकार्य करतना स्वाम्याल दयेनी स्वाम्याल अनुग्रहाने सजावन आमकां नडतेकून बरोबर जतन म्हणल्यार एक विश्वास म्हाका आसा राबयत नमस्कार नमस्कार सुधाकर शनाई ये स्कूल समितीचे असिस्टंट सेक्रेटरी दा आता ये स्कूल प्ले स्कूल तारांबिन्या ते समर कॅम्प दोन मासाचे समर कॅम्प इनिशियली आम्ही जायते वर्षा उपरांत ये स्कूल आता स्टार्ट केल्या ते नाव दिलें आसा ऑलरेडी सांगिन आसा TD वाघदेवता स्कूल म्हणून आता हे एक्टिव 30 नियरली 30 स्टुडंट्स म्हळ्यार आमगेली चिरडू हांगा भाग घेता हे प्ले समर कॅम्पांत तांकां जे आमकां जाय सगळ्यो फेसिलिटीज आमी प्रोवायड केलेली आसा इन फ्युचर हांव आमी प्ले स्कूल प्री स्कूल हे सगळं आरंभुका म्हळ्यार प्लॅन आसा चंगरी दिल हे समुदाय तुले आळांनी सगळं सहकार्यान तांकां गेले चिरडू हांगा पेट्टून चांगरी दिल हे स्कूला मुखार व्हरचे बगीक तांणी सहकार दिवंक म्हणून हांव हांगा शिकिल्लो आळ देखून म्हाका चांग एक तालपर्य ह्या स्कूलार खातीर आसा देखूनय मागीर हांगा फॉरन हांगा सुकून शिकिल्ले जायते जण आतां फॉरनान वचून आसय तांगेले अभिप्राय तांगे हांगा जे स्कूल चांग करताय म्हळ्यार तांगेले काम पडल्या तें देखून तांणी जायते तांगेले अभिप्रायान हें चांगरी दिल नडन जाता म्हणून तांणी सांगिल्लें आसा तांणी ते म्हणटा तांकां आमकां जायते वयतले सहाय सहकारण आमी दिल्लें आसाय आनी काही स्कूल हांगा फेसिलिटी म्हळ्यार 3 स्कूल हांगा प्ले स्कूल बगेक आमी अरेंज केलें आसा
चांग एक नियरली 900 स्क्वेअर फीट 900 स्क्वेअर फीट तर ते स्कूल एके रूम्स आचे फ्लोर एरिया त्यानंतर आम्ही प्ले ग्राउंड स्टार्ट करताय मागीर त्यानंतर मॉडर्न टाईप बाथरूम वॉशरूम मागीर चेडवां जे आमकां आयलेले सगळे फेसिलिटीज आसा मागीर चेडवां जे आमकां आयलेली थंय तान्नेक आमच्याक कितें जे आमकां मुसले ते बी आमी प्रोवायड करताय आनी जैतेन आयले सहकार आमकां आवश्यक फ्युचरांतूय तांणी सहकार्यान हे स्कूल चंगरी देरी मुखार व्हरचे बगीक सट्टाले सहकरणा हे दिवंक म्हणून विनंती करता हांव राणी अन्नपूर्णा मॉन्टेसरी टीचर जावन 8 years एक्सपिरियन्स आसा म्हाका आतां आमची डी स्कूल हांगा वागदेवता प्री स्कूल आरंभिना हांव हांगा आतां जॉयन जावन आतां आमी April 1st हांवें स्कूला समर कॅम्प तोणें केलें टोटली आमकां 30 स्टुडंट्स आसाय आमी हांगा आमगेलो GSP आमगेन जानस संस्कार चडे शिकयताय सगळींची प्रेयर आसा योग आसा तेंच्यान इथे फिजिकल एक्टिविटीज करयताय तांचे केराना तेंच्यान तांगेल कितें आसलें आर्ट एंड क्राफ्ट आमी हांगा करे वयताय पेपर क्राफ्ट आसा ड्रॉइंग आसा हँड प्रिंट पाम प्रिंट चेडवांनी मोटर स्किल्स ब्रेन डेवलपमेंट हाका सगळे जान आसले एक्टिविटीज आमी हांगा करयताय ते नंतर चेडवां आमी घर कडेन कशें आमी पळयताय तेच मटा हांगाय आमी तांकां चयताय तेंची केयर लव एंड केयर तांकां हांगाय आमी दिताय थँक्यू विषय कसं म्हळ्यार समाजा चांग जावका ह्या स्कुला निमित्ती बरेपण जावका म्हणजे चांग इरादे सगळे समितीक आनी हांगा जनाक आस ह्या विचारू आमगेल्या GSP समाजाक सांगूक आमकां मस्त खूश जाता.